कितल्यांक बंद खंयचे 7 बंद 5 न्हू 5 इलेक्शन कशें कितें चालू आहा? आयज इलेक्शन बरें जालां सुरळीत कोणाची येना बरी थंड प्रमाण चालू आसा कोणाची कडकडणी कितें ना कितें ना कावंटींग फाल्यां जातलें 10 म्हटल्यार स्टार्ट 10 बरें आसा सद्या तरी वोटींग बरें जालां 140 जाल्लेलें आतां पर्यंत 155 अशें वाडलेलें. कॅन्डिडेट कितले आहा टोटल? कॅन्डिडेट टोटल 19 आहात जनरलान आनी लेडीज 4 आहात. म्हणजे हे कितले वेकंट कितले वेकंट कॅन्डिडेट हे कितले काय म्हणटा 14 न्हू 12 आनी लेडीज 2 या बार्देश बाजाराचें इलेक्शन कशें कितें चालू आहा? बार्देश बाजाराचें इलेक्शन आहा तें स्मूथ चल्लेलें आसा. जनरल कॅटेगरीन 19 कॅन्डिडेट आसा सिटां आसा 12 तशेंच रिजर्व फॉर वुमन 4 कॅन्डिडेट आसा सिटां आसा 2 आनी फाल्यां कावंटींग जें आसा पळय तें एसिस्टंट रजिस्टर कोऑपरेटीव झोन म्हापसा 10 सुमार जातलें ऑफिसान. म्हणजे इलेक्शन आहा तें स्मूथ चल्लेलें आहा. SC ST खातीर कोण ST SC कोणीच फील केल्लें ना तो वेकंट पोस्ट आहा. बार्देश बाजाराचें इलेक्शन चालू आसा. बार्देश बाजार कंज्युमर सोसायटी आतां मेरेन 450 वोटींग जालां ऑलरेडी आनी सुरळीत सद्या इलेक्शन सुरळीत चल्लां कांय इश्यूज ना. म्हणजे आतां 5 तें इलेक्शनूय सोंपतलें आनी ताच्या फुडें मागीर फुडलें कितें आसा तें कावंटींग बिल्टींग जातलें. कावंटींग केन्ना? मंडे